सोहम नायकाच्या जाळ्यात ज्यो चलयो सापडल्यो त्यांच्याबरोबर केल्ली कर्मा पळयतकूच फाटली 33 वर्सां संवेदनशील विशय हाताळपी बायला एक्टिविस्ट अवधा वेगशाक सोहमाचे कंपॅरिजन प्रिटेंडरा कडेन करचेशें दिसलें. अजुनूय अवधा त्या पिडेस्त चलयांच्या घरच्यांक उलो मारता. फुडें येयात, कागाळ करात, तुमचें नांव गुपीत उरतलें. आयकात आवडाचें आव्हान. हांव म्हणटा पेरंट्स कमी पडटात कारण पेरंट्सांक पयलीं खबर ना भुरग्या कडेन कितें जालें तें. कारण हें शिक्षण दिवंकूच ना किंवा 11-12 असलीं भुरगीं तो चूज करून यू आर ब्युटिफूल, यू आर सेक्सी, आय विल मॅरी यू. बायलांचो एकवट हो एनजीओ चलोवपी अवधा वेगशान सोहमाची कर्तुबां सांगतनाच पालकांच्या बेजबाबदारपणाचेर बडी मारली. जे पेरंट स्वताच मोबायलांनी गुल्ल असतात ते आपल्या भुरग्यांचे सोशल प्लॅटफॉर्मार कितें चल्लां ते कशें कितें पळयतले. परिणाम कोण तरी सोहमावरी फुडें सरता आनी उणे पिरायेच्या वा कमी समज असलेल्या भुरग्यांचो गैरफायदो घेता. सोहम चलयांक कसो फुसला येतालो ते अवधान सांगलें. करपाक चड म्हणून तो एक प्रिडेटर म्हणजे तो ही वॉज प्रेइंग म्हणजे भुरग्यांच्या फाटल्यान फाटलाव करतालो. जी ल्हान भुरगीं आसात इवन 9th 10th किंवा 11-12 असलीं भुरगीं तो चूज करून नाजूक तांकां पटोवपाची पद्दत, यू आर ब्युटिफूल, यू आर सेक्सी, आय विल मॅरी यू. सगळ्यांकूच ते वापरूना पूण थोड्यांक यू आर सेक्सी, यू आर ब्युटिफूल, यू आर व्हेरी अपीलिंग, आय वॉन्ट यू, आय लव यू. आनी दुसरें म्हणल्यार आय विल मॅरी यू. दोन वापरतालो तो. आनी पयलें म्हणजे स्टार्ट करप तांचे कडेन चॅट करपाक. फोन नंबर कोण फ्रेंडा कडेन घेवप त्यांच्या. आज एकल्याक पटयलें न्ही ताचे कडेन दुसऱ्याचें विचारप, दुसऱ्याक पटयलें मागीर तिसऱ्याचें विचारप. अशें करून ताची सर्कल आशिल्लें. आतां भुरगीं फुडें येनात. आतां हितून भुरग्यांची चूक ना, तांकां तर प्रोसेस खबरूय ना आनी पेरंट्सान कोणूय जागृताय हाडली ना की पॉक्सो एक्ट पळय म्हणटा तो कोणूय जाणा जाल्यार तांणी रिपोर्ट करपाकूच जाय. हें मॅन्डेटरी एज पर लॉ. जो रिपोर्ट करना ताका सुद्दां अरेस्ट करपाक जाता पुलिसेन. आनी हे पेरंट्सांक कशें पटोवन दिवप ते एक इश्यू. पूण हांवें अपील केलां पेरंट्सांक फुडें येयात. आमी इल्लेशे एक्सिडेंट जाले जाल्यार फुडें येवन झगडटात न्ही. हांगा हो मोठो एक्सिडेंट म्हूण ठरोवन येयात कारण दुसऱ्याक जावचो न्हय, दुसऱ्याक फटोवचें न्हय. हाका लागून फुडें येवन सांगपाकूच जाय. आनी हें कंपल्सरी रिपोर्ट करप कंपल्सरी. ताका आनी एक्सक्यूज ना आमचें नांव पिड्यार जातलें. नांव पिड्यार ऑलरेडी केलें तांणी कारण ताचे कडेन तेंचे फोटोय बी आसा आनी फोटो सर्क्युलेट केल्या. आतां फुडाकार कोणी घेवचो ना कित्याक स्टोरींग ऑफ पिक्चर्स, क्लिकींग ऑफ पिक्चर्स, स्टोरींग, सर्क्युलेटींग, शेअरिंग हे सगळें मना. इट्स अ क्रायम. म्हणून कोणूय आसा तो सुद्दां फुडें येवचो ना कित्याक तो एबेटेड जालो. कळ्ळें तुमकां. जो आसा तोय बी एक्यूज जालो ना म्हणून कोणूय फुडें येवचो ना. पूण हांवें आयकलां की तो ते फोटो सर्क्युलेट करतालो. आणि ते हेची कितें टीम आशिल्ली आनी कोण भुरगे ताका हेल्प करताले ताचे बरोबर भुरगे आशिल्ले आनी आसा तर सो तांकां अरेस्ट जावपाक इन द कोर्स ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन ते फुडें येतले हो म्हजो विश्वास. ओके. तुमचे कडेन कितले केसी आशिल्ले तुमी जाणा तितले कितले चलयो आसपाक कितले चलयो आसपाक शकता. आमची संघटना आनी आमचें कर्तव्य की भुरग्यांची सुरक्षा राखप. तांचे केसीस, तांकां तेंचे इश्यूज तांकां मदत करप, तांकां कावन्सिलींग करप, तांकां जाय ते हेल्प दिवप हो आमचो कर्तव्य. आनी हांवें 33 years होच कर्तव्य पाळ्ळां. कितली भुरगीं आसपाक शकता तुमचे. अबाउट 15. पेरंट्सांक आतां भंय आसा तांगेली आयडेंटिटी रिवील जातली म्हणून. आयडेंटिटी पळय ही चुकीची. हें म्हाका क्लियर करपाक जाय. नांवां उजार जायत ह्या भयान पिडेस्त चलयांचे आवय बापूय कागाळ करपाक फुडें येनात काय कितें ह्या मिडियाच्या प्रस्नांक जाप दितना अवधान कायद्याचो दाखलो दिलो. ती म्हणटा कोणाचें लैंगीक शोशण जालां हें लिपोवन दवरपय तितलेंच चुकीचें. पिडेस्त चली वा तिचे घरचे कंप्लेन करपाक फुडें येता आसतीत जाल्यार त्या चलयांची वळख, नांव, गांव सगळें कितें गुपीत दवरतात. भिवपाची गरज ना. चलयां खातीर तसो कडक कायदो करून दवरला. पालकांनी फुडें येवचें आनी सोहमाच्या काळ्या कर्तुबांचो पाढो वाचचो.
अजूनही अवधा आवाहन करता. कोणाच्यानूय न पुलिसेच्यान न समाजाच्यान भुरग्याची आयडेंटिटी ते कोण ते खंयचे ते कोणाचे भुरगें ते ताचे घर खंय ते ताची एज कितें ती खंय शिकताले ते कितेंय पॉइंटर आसा जो ते भुरग्याक पॉइंट आउट करता तो डिस्क्लोजर करीत जाल्यार क्रिमिनल ऑफेन्स. पूण आनी भुरग्याची आयडेंटिटी केन्नाय येना. तेची आयडेंटिटी ऑलरेडी आतां पब्लीक डोमेनांत आसा. ताका आमी प्रोटेक्ट करपाक शकना. दुसरें म्हणल्यार भुरग्यांक एक शॉक आसता तो म्हणजे बायकाचेर बसून वचप, गाडयांनी भोंवप आनी हो तो पॅम्पर करतालो. तांकां घेवन भोंवप एनफिल्डाचेर नाजाल्यार तेजे कडेन 2 गाडयो आसात, एक हॅरियर आनी एक आनी गाडी नॉर्मल गाडी. ते गाडयांनी तांकां घेवन भोंवप. आज पेरंटींग कमी पडटा कारण सगळे जाण आवय बापूय आनी भुरगीं बी सगळो वेळ मोबायलाचेर आसता आनी ह्यो गोश्टी गोंयटात. मोबायला ऑनलायन रिलेशनशीप तांचे ऑनलायन रिलेशनशीप करता तेन्ना तुका कळना तो मनीस कोण तो, तुका बळी उडयत तो पयलो, तूं सुंदर हें तें करून. आनी पेरंट्स घरा कडेन हाचेर भुरग्यां कडेन उलयनात की बॉडी प्रोटेक्शन, आपलें बॉडी प्रोटेक्शन कशें दवरचें आनी लव म्हणटा तो कितें आनी लस्ट म्हणटा तो कितें हे फरक शिकोवपाक जाय भुरग्यांक. हांव म्हणटा पेरंट्स कमी पडटात कारण पेरंट्सांक पयलीं खबर ना भुरग्या कडेन कितें जालें तें, कारण हें शिक्षण दिवंकूच ना. हें शिक्षण आमच्या आज समाजान कमी पडटा आनी हाचेर भर घालपाची गरज आसा. खंयच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान तूं तांकां हे करतालो? खंयच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान तांकां कॉन्टॅक्ट करतालो? सोशल मिडिया? तो स्नॅपचॅट, इंस्टाग्राम आनी हे सायट्स पळय आसा तेतूंतल्यान.